45 वर्सांसावन प्रलंबित आशिल्लो सांकवाळे जुवारी नगरांतलो हावजिंग प्रकल्पाचो विशय सुटावो करपाक सरकारान पावल उबारला। म्हजे घर येवजणे अंतर्गत पैसे घेवन तांचो प्रस्न सुटावे करपाचे थारायिल्ल्याची माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली। पळयात 45 वर्सां पयलीं त्या कंप्लिटली जी झोपडपट्टी आशिल्ली त्या झोपडपट्टीक उजो लागिल्लो आनी ते उजो लागल्या उपरांत 45 वर्सां पयलीं तांकां सगळ्या जाणांक हावजिंग बोर्डाच्या जागेत शिफ्ट केल्ले आनी हावजिंग बोर्डात तांकां स्मॉल बारीक प्लॉट दिल्ले आनी त्या 45 वर्सां पासून विशय तसोच पेंडींग आशिल्लो। तांच्या प्लॉटाचे पयशेय घेवून नासले सरकारान आनी प्लॉटूय तांच्या नांवार करून दिवनाशिल्लो। ते गेली 45 वर्सां वाट पळयत आसलेले की आमचें काम केन्ना जातलें काय म्हणून। आतां सरकारान काडलेल्या म्हाजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तांचे कडल्यान पयशे घेवन तो जागो त्यांच्या नांवार करून दिता, फुकट दिना। कारण 45 वर्सां जेन्ना एखादो मनीस त्या जागेत रावता तेन्ना तो जागो हो ताका मेळटा। ह्या हातूंतल्यान हावजिंग बोर्डाक ते ईच कितले पेमेंट करतात, 6 लाख रुपया पर हाऊस ते पेमेंट करतात आनी ताज्या उपरांत तांकां हे लिटिगेशन गेली 45 वर्सां आसले ते सुटावे जाला। हातूंतल्यान तांचो आमदार बाब अंतोन वाज हो तांच्या फाटल्यान सामको भक्कमपणे रावलो। बींग एज अ हावजिंग मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर म्हणून हांव आनी हावजिंग बोर्डाचो चेअरमॅन बाब चित आरोलकर हांणी इनिशिएटीव्ह घेतली आनी म्हज्या घराच्या अंतर्गत असे वेगवेगळे प्रश्न जे सुटावे सुरवात केल्या। तातूंतल्यान हो 45 वर्सांचो लॉंग पेंडींग इश्यू जो जुवारी नगराचो आसलो ताका हावजिंग बोर्डाचे प्लॉट तेन्नाच्या सरकारान दिल्ले ते आतां रेग्युलरायज करपाचें काम आनी ते तेंच्या नांवार करून दिवपाचें काम प्लस हावजिंग बोर्डाक रेव्हेन्यूय मेळपाचें हेज्यात लॉंग पेंडींग आसले ते सुटावे जाले। ते खुश आसा आनी वयल्यान तेच्यानी पयशे भरपाकूय सगळे जाण तयार आसा। सीएम तेजे डॉक्युमेंटेशन कशें केलां तेंचे डॉक्युमेंटेशन म्हणटा डॉक्युमेंटेशन तांकां गेली 45 वर्सां शिफ्ट करता आसतना प्लॉटूच तेंच्या नांवार दिल्ले। प्लॉट आमी आमच्या नांवार दिवंक ना। ओके प्लॉट तेंच्यांनी तेन्नाच्या सरकारान प्लॉट तेंच्या नांवार दिले, फक्त पयशे घेवंक नासले आनी डॉक्युमेंटेशन कंप्लीट करूंक नासले। ओके हे आतां हे लोक खंयचे काय म्हणून सगळे हे लोक 45 वर्सां पयलीं सगळे जाण गोंयांत रावताले पयलीं तेच लोक हे। पूण सीएम आमच्या गांवांत असो प्रश्न आसा सांकवाळे कुट्टाळे गांवांत सुटावे केल्ले ना गोंयकारांक घर ना। गोंयकारांक जेन्ना 45 वर्सां पयलीं त्या सरकारान 45 न्ही ताज्या पयलीं कितले वर्सां पिढ्यान पिढी लोकांक घरां आसा तांकां अजून गांवकारांक गोंयकारांक घर ना। सीएम लिगली प्लॉट अलॉटमेंट त्यांच्या नावार 45 वर्सां पयलीं जेन्ना हावजिंग बोर्ड फॉर्म जाल्लो तेन्ना ही जागा तेन्नाच्या सरकारान तांकां दिल्ली, लिगली दिल्ली। पण 27 किलोमीटर सेम जाता टीसीपीच्या नावार जाता 27 किलोमीटर तेन्ना कायदो आसलो तेन्ना दिल्ली म्हणून तेचे आतां करपाचें ना। तेन्ना जे सरकार आसलें तेंच्यांनी तेच्या नांवार केल्ली। ते डॉक्युमेंट आसा तेन्ना दिल्ले ते आसा म्हणून तर दिवपाक मेळ्ळा आमकां, नाल्यार आमी कशे दितले असले, आमी ओगी दिवपाक शकना। तांकां रिसिप्टी आहा, तेंचे कडेन कागदां आहा, तेन्नाचे तेंच्या नांवार अलॉट केल्ले ते। सीएम जर तर तेन्ना तर ह्या लोकांक तुम्ही दितात जाल्यार गोंयकारांक कित्याक दिना काय? गोंयकारांक दिता आमी। केन्ना दितले गोंयकारांक? गोंयकारांक दिवपाक सुरू केला, गोंयकारांक स्कीम अनाउन्स केल्या हांवें। आमचे सांकवाळे गांवांत कितलेशे गोंयकार मूळ गोंयकार आसा तांकां अजून घर ना। सीएम सारे गोंयकार आमी दिता। आतां हावजिंग बोर्डाच्या अंतर्गत माझ्या घराच्या जी स्कीम काढला पयलीं तितूय बी आमी इकॉनॉमिकल रिकन्स्ट्रक्शनांतल्या लोकांक दिता। सांकवाळे जुवारी नगर हांगासर जी लेबर्स मायग्रंट्स आसले म्हणजे थंयसर आनी तो उजो पेटलेलो इश्यू जाल्लो आनी गव्हर्मेंटान तांकां आपल्या प्रॉपर्टीन तांकां शिफ्ट केले आनी तांकां सांगलेले ते प्लॉट्स आसले ते तुमी विकते घेया म्हणून। आतां 45 इयर्स जाले ते थंय रावतात इलिगली आनी घराय बांदल्यात कितलीशींच वर्सां जालीं आनी हावजिंग बोर्डाकूय पयशे मेळनासले तेचे। सो 45 इयर्स ते कंटिन्युअसली म्हणजे एवरी डे एवरी बोर्ड मिटींग हे डिस्कशन जाताले, तांकां नोटिसीस घालताले, कोण रिस्पॉन्स करिनासले। सो तांकां फायनल नोटीस धाडले तुमी पेमेंट हे करा नाल्यार तुमचेर लिगल एक्शन घेतले म्हणून। सो आमचो आतोन वाजबाग आमचो आमदार थंयसरलो त्यांनी इनिशिएटीव्ह घेतला आनी आमी मिटींग घेतली आनी तांकां ते सांगलें की तुमी एक तर पयशे भरा नाल्यार वेकेट करा, कित्याक सरकाराची जमीन म्हणजे हावजिंग बोर्डाची जमीन अशीच यूज करप आनी पयशे दिवप रॉंग। कित्याक कितें थंयसर यूज करप रेव्हेन्यू कितें तरी मेळोंक जाय, नाल्यार अशेंच जर उरले जाल्यार ते इलिगल जाता। सो तेंच्यांनी मागीर कितें तेंच्यांनी आमी तेंचे कडल्यान जेन्ना तेंणी मिटींग घेतली आनी ते एग्री जाले पेमेंट करपाक। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एक मिटींग जाली, कित्याक आतां थंयच्यान तुमकां खबर आहा 15 वर्सां वयर कोण रावलो आनी लिगली टेनंट जालो थंयसर, ते 45 वर्सां थंय रावतात आनी हावजिंग बोर्डाक पयशे दिना। सो ते एग्री जाले, आयज तेंचे अलॉटमेंट लेटर दिता आनी तेंचे पेमेंट्स घेवपाचो प्रोसेस चालू केला। सो तांकां आमच्या हावजिंग बोर्डाचे आमकां रेव्हेन्यू आमकां मेळ्ळा आनी तांकां थंयसर ते इतली वर्सां रावतात तांकां तेंचे
आता पेमेंट घेता पयलीं तांकां अलॉटमेंट घेता आनी मागीर पेमेंट घेतले तुमी तांचे कडल्यान ना ना तेन्ना तांकां शिफ्ट केल्ले एमर्जन्सीक लागून शिफ्ट केल्ले म्हणून ते थंय उरले. आतां पळय प्रत्येक चेअरमॅनाची जबाबदारी आसता वा एमडीची जबाबदारी ते रेव्हेन्यू कलेक्ट करप. सो ते इनिशिएटीव घेवंक जाय जाल्यार आतां कशें आसलें जर हे करिनासले जाल्यार हे अशेंच थंय रावतले आनी पेमेंटूय करचे नासले. सो फ्री ऑफ कॉस्ट आमची जमीन कितें यूज करप. सो आतां पेमेंट केलं तेणी आता अर्ध्यांनी पेमेंट केल्या अर्धे पेमेंट तांकां कशें आसता एज पर हाऊसिंग बोर्ड रूल 2 महिने मेळटा म्हणजे 60 days मेळटा. विदीन 60 days अलॉटमेंट लेटर जाल्यार 60 days भितर तांकां पयशे दिवता. 45 वर्सां तर यूज करूंकूच मेळची ना. म्हणजे सुशागाद थंय रावतले आनी आमी बसत रावतले आनी म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट वचोंक जायना आनी आमी रेव्हेन्यू तो कलेक्ट. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर.